एक निवेदन हांगा हांगा सभाघरांत करपाक सोदतां. सगळ्यांक एक कळयता हांव, काल एक इन्सिडंट घडलो. काल ह्या सभाघराचे आदले आमदार, आदले मंत्री प्रकाश वेळीप हांणी म्हजेर बिनबुड्याचे आरोप केले आनी सभाघरात आनी हांगा आतां सभागृह चालू आसा. अशें आसतना म्हणजे एक सभा विशेश अधिकार आनी एज ए सभापती म्हूण हांव होल्ड करता आसतना म्हणजे तांणी केल्लो अपमान आसा. त्यामुळे तुमकां कळीत करता की ताका हांगा आफोवन आसना ताका जाब विचारतलो तांकां. दुसरें अत्यंत म्हत्वाचें म्हळ्यार ज्या प्रसार माध्यमांनी प्रसार माध्यमाक खंयचीच गजाल प्रसारीत करपा खातीर बंधन ना, पूण तरी सुद्दां अश्यो कांय गजाली घडटा त्यो तांणी चॅक करपाची गरज आसता. आनी आज विशेश करून अधिवेशन चालू आसतना विशेश अधिकार आनी त्याच बरोबर सभाघराचो अपमान जावचो न्ही हें इलेक्ट्रॉनीक मिडिया आनी प्रेस म्हणजे प्रिंट मिडिया आनी जापसालदारकी घेवपाची गरज आसा. आनी ते तशी जर तांणी वागले आसत तर जायत ख्यास्त जावंक शकता हें निवेदन हांव तुमकां सगळ्यांक करता.